आयआयटी प्रकल्प सांग्यारूच जातलो. सुवात कमी पडटा जाल्यार दुसरी सुवात पर्याय म्हणून आमी सोदतले. मात ही दुसरी सुवात लेगीत सांग्यावेलीच आसतली. हो प्रकल्प सांगें मतदारसंघाचो चेहरो बदलूंक शकता. ताका लागून हो प्रकल्प हांव कसोच सांग्या भायर वचपाक दिवचो ना, अशें विधान सांगेचो आमदार सुभाष फळदेसाय हांणी केलां. जे शेतकार आतां सांग्याच्या शेता विशीं उलयतात, तांणी सांग्यार धरणां आसून लेगीत शेतां पडींग कित्याक दवरली, असो प्रश्न सुभाषान सांगेच्या शेतकाऱ्यांक केला. आयआयटी हो सांग्यारच जातलो. I am firm on that. Maybe कितें आसा, आतां जे प्रपोज सायट आशिल्ली and what we are working on, जागो इनसफिशंट आसा म्हणून जागो आमी परत दुसरो दिवपाचो केल्लो आसा तांकां. सो सांग्यार सोडून आयआयटी खंय वचचें ना, कळ्ळें न्ही? आनी आनी खंय गेले जर जाय, हे सगळे मार्ग आसा, ते आमकां करचेच पडटले. आयआयटी आनी खंय गेले, ते ऑटोमॅटिकली आयआयटी जावचे ना. विरोध आसतलो, ऑपोजिशन आसतलें, प्रोटेस्ट आसतले. आसतलेच. तातूंतल्यानूच वचचें पडटलें. There cannot be any other site which is fully free and गोंयान भितर खंय भांगराची खण खणपाक गेले जाल्यार पसून विरोध हो जातलोच. आयआयटी हो शैक्षणीक प्रकल्प आसा. It is a educational, quality educational project and that we will I will not miss it. It will happen in Sanguem. तो जागा आसा, दुसरो जागा आसा, त्या जाग्याक जाय जर जाय जाल्यार पळय, first priority goes to that place because it is a government land. Government need not spend additional amount on that. आमी त्या खातीर ताजेर स्ट्रेस करतात. आतां ना जालें जर जाय जाल्यार we have other options also. दुसरे कडेन ऑप्शन्स आसात. म्हणटकच we will see that government, आतां डॉक्टर प्रमोद सावंतान म्हणलें आसा की आयआयटी जातलीच, गोंयांत भितर जातलीच आनी ती जातली. हांव तरी म्हणटा, सांग्यारूच जातली. आमचे कडेन ऑल्टरनेट एक, दोन, तीन, चार सांगें आहा तें व्हडलें. Sanguem is the biggest taluka. What all the people, farmers जावं बाकीचे कोणी so called farmers, what they say that सांग्याची सगळी जमीन सुपीक आसा, जाल्यार सांग्या धरण आसा आनी धरणांतल्यान सगळे कॅनल्स गेल्ले आसा, आजू बाजूची पडंग आसा, ते शेतकऱ्यांनी मुखार येवपाक जाय आनी करपाक जाय. So vast land which is being put under command area that is not been cultivated, if anybody comes forward, then we will extend all our support. But just saying that it is a agricultural land, it is a rich सुपीक जमीन आसा आनी ती करपाक जायना. आमी मागतात ते कित्या खातीर, आमचो एज्युकेशनल आनी आयआयटी सारको प्रकल्प, आयआयटी सारको प्रकल्प हे सांग्या सारके साकार जाले जर जाय जाल्यार it will change the face of Sanguem.